बाबा ट्राय करा आणि एक कितें जालां एक कितें घडलां जेन्ना आमी सांगूंक शकना आनी हे ताप्यामुळे म्हणून आपले हे पिढ्यांनी आडून दवरला कितें पिढ्यांनी हे सगळ्या सुंदराक पिढ्यांनी इकून खाल्ला आनी ते आतां आयज हे बाबा त्या पांयाकडे पावले हे आमकां ते मिळून दिवचे अशें आमी पांयाकडे मागता बाबा आनी हे कितें तांकां ज्या जाग्यार ज्या जाग्यार काम करूंक वयतले आनी गोश्टी आमकां अडयो करची न्हू आयज ती तळीन ते वयले दोन लोक आमी शिवाते येता सगळो भायलो गांवचो 12 वर्सो आनी ते कडेन स्थान करता ते लोक आनी ते आमी घाणटी आतां अशी जावची पडटली आनी अशें ह्यान फुडें जावचें न्हू आनी ती जमीन मेळोडपून दवरला की आमकां अशी वेळची वळख न्याय दिवचो आनी सगळे आतां तुजे कामां धंद्याक वयतले कितें काम करपाक घट्ट बरी अशी राखणची सगळ्यांचे बरें कर आनी कळ्ळें कर ते आजूबाजूच्या सगळ्या गांवाचे लोक हांगासर जमलेले आसा आनी आमी आतां देव तळेकार जो आमचो राखणदार आसा तेजे कडेन सांगणें केल्लें आसा की जे आमचे उसगांवची कमंदात जमीन आसा जे आमचे पयलींचे गांव आसले ते टोटल सगळ्यांनी जी कमंदात कमिटी आसा तेंच्यांनी भायल्या लोकांक विकून सगळे आमचे गांव सगळें कॅप्चर केल्लो आसा जशें ह्या देवळाच्या फाटल्यान पळयता त्या जाग्यार हिल कटींग जाल्लें आसा टोटल ह्या जर ही एरिया जर म्हटली जाल्यार 2 लाखाच्या पेक्षा चड स्क्वेअर मिटराची जमीन आसा ती टोटल तेंच्यांनी प्लॉट करून विकले आनी आमच्या गांवच्या लोकांक म्हणून तेंच्यांनी कांय दवरलें ना तिस्कार तेंच्यांनी नगरां करून विकली तशेंच आमी पंचायतीक लेटर केलें की हे सगळे इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स आनी जे हिल कटींग केलां ती स्टॉप करपाक जाय ताच्या एक नोटीस दिल्ली आसा आयज आमच्या सगळ्या गांवकाराच्या सहकार्यान आमी जे इल्लीगल जे कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा तेजेर आमी कंप्लेंट फायल केला हांव मागता पंचायत सेक्रेटरी पंच सरपंच आनी पंच मेंबरा कडेन तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन तांकां इल्लीगल नोटीस या स्टॉप नोटीस बेगीन काडपाक जाय ती आमी महाशिवरात्री मनयता सगळे टोटल उसगांवचे लोक तशें उसगांवचे भायले लोक हांगासर महाशिवरात्रीक सगळे लोक येतात ज्या शिवरात्रीक आमची देवी भुमिका जेथे हांगासर स्नान जाता तळी आनी ते स्नान जाल्या नंतर ते उदक म्हणून जितले लोक हजारांनी थंय येयल्ले आसात म्हणजे त्या तळये कडेन येता ते सगळे तीर्थ म्हणून पिता आनी त्या तळयेच्या 50 मिटराचेर आयज सगळी कन्स्ट्रक्शनां उबी जाल्ली आसात जे कन्स्ट्रक्शनाचे प्रत्येक मनशान सिवरेज मारलेली आसा आनी ती सिवरेज आयज तळयेन येतली आनी फुडल्या वर्साच्यान ह्याच तळयेन ती कंटामिनेट जातली जे म्हणजे आमी देवाचो प्रसाद हो तीर्थ म्हणजे कांयच विचार करिनासतना आमी पोटान घेता आनी तो डेफिनेटली लोकांक तेजो फायदोय जाता आनी आयज जेन्ना ही सिवरेज टँकी तेंच्यो कंटामिनेट जातल्यो तेन्ना लोकांनी तेजो विचार करपाक जाय आनी हे बेगीच्या बेगीन स्टॉपूय जावपाक जाय सो आयज जे आमी सगळे गांवचे लोक जमलेले आसा की आमचो हो तळेगार राखणदार आसा तेज्या सायडीक तुमी पयलां आसतले की जे कन्स्ट्रक्शन चालू आसा सो ते हिल कटींग करून कन्स्ट्रक्शन केलां सो जशें आमच्या प्रल्हादान सांगलें की हांगा जितले आतां मायग्रंट रावता ते फाल्यां हांगासर घरां बांदले जाल्यार आमकां आतां सदांच विशय असो आसा की उदकाचो प्रॉब्लेम जावं शकता ह्यान फुडें तशेंच आतां जितले हांगासर रातचे बार आसा त्या बारार जितले आवटसायडर येता हांगासरल्यान जेन्ना आमी ट्रॅव्हलिंग करता ते पिवन रातचे हांगासर वाटेर आसता सो जेन्ना कितें जाता गाडी घेवन गेलो जाल्यार तुका फाल्यां ते समज बाय चान्स ते पिवन गाडयेर पडले जाल्यार आमी जे कोण हांगासर लोकल आहा पळय ते त्रासान पडूंक शकता. The voice for coin.